तर स्वयंपूर्ण गोवा सारस 2025 इनॉग्रल जाल्ले आहा, सो कितें सांगता दिसता? ज्या तरेन त्या सारथाचें उद्घाटन जालें तें पळोवन अशें दिसलें की खरोखरूच आमच्यो महिला भगिनी ज्यो आसात तांकां एक मोठ्या व्यासपीठाची गरज आशिल्ली आनी पयलेच फावटी गोंयच्या मुख्यमंत्र्याच्या तकलेंतल्यान आयिल्लो स्वयंपूर्ण गोंय गोवा सारस 2025 तेजो निकतोच ताजें उद्घाटन जाल्लें आसा. उद्देश एकूच आसा, आमच्या महिलांचो जो प्रोडक्ट जो आसा तो ब्रँड म्हणून संपूर्ण जगा भितर वळखप. त्या खातीर तांकां आर्थीक पाठबळ, त्या खातीर तांकां ट्रेनींग, तेजे खातीर वर्कशॉप सुद्दां आमी आज कंडक्ट केल्ले आसात कला अकादमीच्या ब्लॅक बॉक्सान. तांचे भितर आशिल्लो तो फियर तो पयस काडपाक जाय आनी अशाच अनुशंगान तांकां दिसपाक जायना आमी एकटीच आसात. कारण हांव सदांच म्हणटा, वेवसाय इज जस्ट लायक अ लॉटरी, इट इज जस्ट लायक अ गॅम्बलिंग. पूण काही वेवसाय करता आसतना थोडे कडेन नेगेटिविटी येता किंवा नुकसाण जाता, पूण ती सोडून न आसतना आपण मुखार कशें प्रॉफीट करून हाडटले आनी आपल्या नव्या ब्रँड जो आसा तो कसो एस्टाब्लीश करतले, होच एक मुखार तांकां एक उर्बा दिवपाक आजचो हो सारस जावन आसा. म्हणूनच येद्या व्हडल्या स्वरुपाचेर आमी आज तो आयोजन केल्लो आसा. म्हजे सगळे स्टाफ, म्हजे सगळे डिरेक्टर्स, म्हजे सगळे सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्यो महिला भगिनी, विवो आसत, क्लस्टर आसत, तांकां सगळ्यांचो आभार व्यक्त करता. आनी जे आर्टिस्ट ह्या परफॉर्म आपले 10 दीस दितले त्या सगळ्यांक हांव शुभेच्छा व्यक्त करता.